Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. नव्या शैक्षणिक धोरणाविषयी वेगळ्या शिक्षकांखातीर मार्गदर्शन कार्यवाही झाली। आता शैक्षणिक बदल अनेक आहेत, परंतु ते बदल करण्यासाठी आपल्याकडे तशी व्यवस्था निर्माण झाली पाहिजे। सरकारने ती व्यवस्था निर्माण केली पाहिजे। उदाहरणार्थ आपल्याकडे EDI आहे, त्या EDI अनेक ठिकाणी 2-2, 3-3 जागा रिकाम्या आहेत, त्यामुळे त्यांना काम करताना अडचणी येतात। अनेक ठिकाणी शिक्षणाधिकाऱ्यांच्या पदं रिकामी आहेत, ती भरली पाहिजेत। SCRTमध्ये अनेक जागा भरल्याच नाहीत किंवा तयारच केल्या नाहीत, कारण SCRTमध्ये हे B.Ed कॉलेजमध्ये जसे प्राध्यापक असतात त्याच धर्तीवर प्राध्यापक हे SCRTमध्ये असावी अशी अपेक्षा आहे, त्याचप्रमाणे DITमध्ये असावी अशी अपेक्षा आहे। SCRT जबाबदारी वाढणार आहे, संशोधनाची भूमिका त्यांना पार पाडणार आहे, कारण आपल्याकडे असं आहे की एखाद्या पुस्तकात चुका असल्या तर ते नवीन पुस्तक बदलेपर्यंत आपल्या त्या चुका तशाच राहतात। त्यामुळं ही भूमिका SCRTची असेल। असे अनेक बदल 10वी-12वीच्या परीक्षेमध्ये काही बदल अपेक्षित आहेत। हे सत्र गरज कितें आसा न्ही, शैक्षणिक धोरणाबद्दल अजून पर्यंत न्ही आमकां टिचरांक शिक्षक वर्गांक न्ही एक क्लॅरिटी ना, विशय तसो अजून आमकां आकलन जावं ना। त्या संदर्भात ते गरज आशिल्ली, कारण आमी पेपरांतल्यान वाचतात किंवा यूट्यूबातले हे येता, म्हणजे ताच्या संदर्भात काही माहिती येता, पण जो पर्यंत आतां आमी ऑनलायन सगळें पळयतात न्ही, जो पर्यंत ऑफलायन जायना, म्हणजे प्रत्यक्ष आमी ह्या विशयाचेर साधक बाधक चर्चा करना न्ही, तो पर्यंत कळचें ना। म्हारगाय तेंगशेर पावल्या, पेट्रोल डिझेलाची रेट वाढत आसा, सरकारान लक्ष घालचें म्हूण सांखळेचो आदलो आमदार मागता। आयज जे डिझेल, पेट्रोल आणि गॅस दर वाड जाल्ली आसा, जे केंद्रान आणि राज्यान BJP सरकार आसा, हेजे खरें म्हणटाले धोरण हे म्हाका दिसता चुकीचें आसा। जेन्ना पर्रीकर आसलो तेन्ना BJP सरकार येयलें, तेणी सांगलेलें की आपूण 60 रुपयाचे वयर डिझेल जावं पेट्रोल वाडोवंक दिवचो ना म्हणून, पूण आयज जे पेट्रोल आणि डिझेल आसा ते 100च्या आसपास तेंकोन आल्ले आसा। जो सामान्य मनीस आसा, जो मध्यमवर्गीय जो जनता आसा, खरें म्हणटाल्यार तेजे पॉकेट खाली दिसान दीस जायत आसा। ज्यो बाजारांत ज्यो आयज आमी ज्यो गरजेच्यो वस्तू त्यो दिसान दीस वाडतच आसा, तर कित्याक हे पेट्रोल आणि जर डिझेल आणि गॅस हे जर नियंत्रणान येयना जाल्यार ह्यो रेटी आसा त्यो खरें म्हणटाल्यार वाडतच वयतल्यो। हेजेर खरें म्हणटाल्यार केंद्रान आणि राज्यान हेजेर ठोस पावलां उचलून हेजेर नियंत्रण हाडपाची गरज आसा। वेलिंगचे वेताळेश्वर देवस्थानाचो रथोत्सव दबाज्यान जालो। वेताळेश्वर देवस्थाना कडल्यान सरळ सातेरी देवस्थान तिथपर्यंत वता, थंय आरती, नैवेद्य, आरती प्रसाद वांटप जाता आनी भक्तगण मोठ्या उमेदीन नाचूंक लागता आनी नाचत ते मोठ्या उमेदीन ते देवा कडेन हाडटा आनी वाटेर मध्यंतर कोण आरती कोण येता त्यो आरती घेता, परत तसो नाचत सरळ देवा कडेन देवस्थाना कडेन हाडटा आनी मंडपान जेंका कोणा उमेद आसा तरुणाई ते कितें करता, तांकां उमेद आसता नाचोवपाची, तेंगेली वार्षिक पद्दती प्रमाणे तेंगेलें कितें म्हणपाचें तें म्हणटा आनी मोठ्या उमेदीन ते नाचोवन मागीर तांकां जशें पुरो जालें तांकां अशें दिसता, जेन्ना तांकां थांबयता बाकीचे जाणटेले आसा ते, कित्याक आतां पुरो, आतां फुडलो उत्सव सुरू करूं जाय, मागीर ते हेजेर बसकाचेर दवरता रथा।